ಬಾಪಾಚೆ आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. उन्नत देवनिगे आराधने, महिमेय देवनिगे आराधने. उंच वस्तीकरच्या देवा तुका आराधन, महिमेच्या देवा तुका आराधन म्हणलें कन्नड गीत गावन सुमी आज जेजूक बोपोई सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. कंतार नंबर K16 K16. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾಧಿದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾಧಿರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾಧಿದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾಧಿರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. बोपोई सक्रामेंतांत खरोच सुहाजाराच्या जिव्या देवाचें आराधन करचें. केदें वर्तें भाग आमचें बोपोईत पुस्तकाच्या उतरांचेर नियाळ कर. ती उतरां आमच्या जिवितांत एका बियाळ्या बरी, एका भियां बरी ओमच्यांत आनी वर्तें बेळें लोणच्यांत देवाचें वर्तें आराधन जाता. देखून बोपोईत पुस्तक आमी उक्त करया. प्लीज ओपन द होली बायबल. प्लीज टेक द बुक ऑफ आयजाया. इजाया प्रवादीचो बूक काडा. अवसर 50 8व्या वळींतावन 11वी वळ पर्यंत आमी थंयसर वाचया, आयकवया, नियाळ करया आनी हें देवाचें उतर आमच्या जिवितांत एक भिं कशें आमी वापरया. 50 अवसर 8व्या वळींतावन 11वी वळ पर्यंत. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय, मुझी चिंतना तुमची चिंतना नहीं. म्हजे वाटो तुमचे वाटो न्हय, मुझे वाटो तुमचे वाटो नहीं. म्हणटा सर्वेस्पर. म्हणता सर्वेस्पर. जितलें मळब पृथ्वे थावन वयर आसा, जितले मळब पृथ्वे तावन वयर आसा, जितल्यो म्हजे वाटो तुमच्या वाटां वयर आसात. तितले म्हजे वाटो तुमच्या वाटा वयर आसात. आनी म्हजी चिंतना आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वयर. तुमचे चिंतना वयर. कित्याक जशें पावस आनी बरफ
कित्याक जशें पावस आनी बरफ मळबात थावन पडतात मळबातावन पडटात आनी ओंप्यांक बी दिवंक आनी वंप्याक बी दिवंक आनी जेवतल्याक जेवण दिवंक आनी जेवतल्याक जेवण दिवंक भूंय भिजयतात भूंय भिजयतात ती सुफळ करतात ती सुफळ करतात तांदूळ किरलोंक लायतात तांदूळ किरलोंक लायतात आनी हें केल्ल्या शिवाय आनी हे केल्ल्या शिवाय पाटी वसनांत फाटी वसनांत तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर तशें म्हज्या तोंडांतले भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना पगार म्हजी खुशी पाळता पगार म्हजी खुशी पाळता आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडलें आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडलें तें सगळें करता तें सगळें करता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. अर्गां बापा अर्गां बापा. ओगलाप जेसू ओगलाप जेसू. जय जय पवित्र आत्म्या जय जय हालेलुया पवित्र आत्म्या. Hallelujah. होसान्ना Hallelujah. हालेलुया Hosanna. हें देवाचें उतर मोगाचें चड आनी चड आमी नियाळ करया देवाचे वाटो मोगाचें कितले वर्ते जावन आसा कशें मळब भुंयतावन भोव उंच आसा देवाचे वाटो दुसरोच विचित्र विशेष अद्भुत पूण देव मोगाचें ताच्या उतरां मुखांतर ताचे वाटो ताचे येवजण्यो ताचे मांडावळ्यो ताजी चिंतना मोगाचें आमकां ती उगडापी करता आनी ह्या देवाच्या उतरांचेर आमी पाती आनी विस्वास आमी दवरल्यार त्याच देवाच्या उतरांत थंय आमच्या पिडेक वकात आसा आमची पिडा गूण जाता आमचे कश्ट हळू जातात आमच्या समस्यांक परिहार मेळटा आमच्या जिवितांत नवी उमेद नवें तरणाटपण नवें प्रेरण आमकां मेळटा आमचें काम सुफळ जाता वर्त्या मापान ह्या संवसारांत आमी जैते वंत आनी यशस्वीचें जिवीत आमी जियेता आमच्या वेपार वहिवाटांत आमच्या शेताबाटांच्या बेड्यांत आमच्या शिकपांत या आमच्या हर एका कामांत मोगाचें आमी यशस्वी जडटा देखून देवाचें उतर आमच्या जिवितांत सदांच आमी मोलादीक दिरवें कशें आपणावया तें देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी तें वंपया वर्तें बेळें आमी लुवया आमच्या कंत्राच्या बुकांत काडया आमी तें गीत एच 73 ऑन पेज नंबर 110 पेज नंबर 110 110 110 एच 70 आनी 3 अर्गां दिवया आमी सोम्या खर्सिया अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया पर्वता कुशीन आमचे डोळे उबारया उसा येता देव आमचे मागणे आयकता पर्वता कुशीन आमचे डोळे उबारया उसा येता देव आमचे मागणे आयकता देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकारता सोबा बुडया देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकारता सोबा बुडया अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया इस्रायेला सो देव खंडित निदाना उसना रस्त्या प्रोजेक्टो केदीं साडिना इस्रायेला सो देव खंडित निदाना विस्नार प्रोजेक्टाचे केदीं साडिना अर्गां ताका ससना ससना उपकारता सोबा बुडया देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकारता सोबा बुडया अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया सोम्या समोग आमी नियाळया सोम्यान गेल्ली
महत्कार्यां अद्भुतां विस्मितां आमच्या जिवितांत तुजी दयाळाय काकूत उडास करतकार गाणी हो लाभ दिवया. तासो विश्वासी मोग ससनाक ताकता आमकां आपयलोलो सोमी आमकां सांबाळटा. तासो विश्वासी मोग ससनाक ताकता आमकां आपयलोलो सोमी आमकां सांबाळटा. अर्गा ताका ससना ससना उपकार तासो बाबुड्या. देखून अर्गा ताका ससना ससना उपकार तासो बाबुड्या. अर्गा दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गा दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गा दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गा दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया. महिमेक ताचे आमी गितां गावया. महिमेक ताचे आमी गितां गावया. हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया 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 हाले हालेलुया हालेलुया हाले ओगला तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका वंदन तुका वंदित नाम तुका गायता तुका परगडता तुका तुझ्या महिमे गीतां गायता. आमची दया कर आमची विरमत पाव आमची काकूत कर पिडेस्तां गुण कर कष्टतल्यांचे कष्ट कर संकष्टांत असल्यांचे संकट पयस कर वायट सवयां मुळक जाल्ल्यांचे संपूर्ण सुटका लाभय देवसराची खोटेपणाची पाताळाची दुष्ट सकत संपूर्ण धरा जेजू तुझ्या गोष्टीच्या फायदाला भस्मन खबर कर पुढे हर एक तरान तुझ्या भुरग्यांक आशीर्वाद बेसांव यशस्वी आनी जैत लाभय. मोगाचें नांव किर्तनाच्या बुकान 119 17 आनी 2 वळीर आमी अशें वाचता. साम 119 वर्स 72. रुपया भांगाराच्या हजारांच्या हजार नाण्या प्रास तुज्या तोंडांतलें धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक. रुपया भांगाराच्या हजारांच्या हजार नाण्या प्रास म्हणजे ह्या संवसारांत आसलेल्या सर आस्तीक बदिका प्रास म्हाका देवाच्या तोंडांतावन बायसरच्या दैवीक उतरांचो चड मोग म्हाका. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचें फेस्त करूंक आमी तयार जाता. 15 तारीखीर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची दाबाची एक परब. आज नोवेनाचो 8वो दीस आमी म्हणया 7वो दीस आमी नियाळ करता. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन आपल्या जिवितांत देवाचें उतर ओंपलें. He sold the word of God and he harvested 100-fold harvest. ताजे जिवितांत देवाचें उतर ताणें ओंपलें. आमी उत्पत्ती बुकांत वाचता 20 आनी 6 वर्सांत 12 वळीर. जेनेसीस चॅप्टर 26 वर्स 12. इजाकान त्या प्रदेशांत भी ओंपलें आनी त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणें लुवलें कित्याक सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घालो. देवाचें उतर आमी एक भी जावन घेवयेत. बियाळो आमी म्हणटा ह्या बियांचें लक्षण आमी जाणा. बी इट मल्टिप्लायज तें वाडटा आनी सडटा. बी एक कडेन उरना. जर तर तें मातयेंत घालें आमी आनी ताका उदक वतलें ताचो पोस केलो तें किरलाता वाडटा झाड जाता या रूख जाता वाल जाता आनी थंयसर फुलां जातात आनी तातूंत एक बियां जाल्या लागीं हजारांनी लाखांनी बीं जावयेत. ह्या 100 10 20 तरी आसल्याची की चड जाता. तातूंत विशेश तरान वाडावळेचें एक लक्षण त्या बियां तें आसा. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनान आपल्या जिवितांत देवाच्या उतरांचो ताणें मोग केलो. ल्हानपणार तावनूच ताच्या आवय बापायनी मागण्याच्या आवय बापायनी ताका शिकयलें जावन आसा देवाचें उतर नियाळ करूं. देखून देवाच्या उतरांचो मोग केलो ताणें जुवांच्या वांजेलांतलें आदी वचन सुरविल्लें देवाचें उतर. पयल्या वसर पयल्या वळीर तावन 18वी वळ पर्यंत
गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 to 18 ताणें तोंड पाठ केल्लें मात न्ही दिसाक सबार पोटीन तो सांगतलो. वेळा काळा पुर्वीन शब्द आसलो, शब्द देवासमें आसलो, शब्द सुद्धा देव जावन आसलो, सर वस्तू ताचे मार्फत रचन जाल्यो, रचलेले खंयचेच वस्तू ताचे म्हणे आयिल्ले ना, रचलेल्या सर वस्तून ताचे जावन जीव जोडलो. तो जीवच मनशाकडे उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाडच काळोखान प्रकाशता. ह्या संवसाराच्या काळोखान ते ताका आटापूंक जालें ना. हे मुंदरसून थंयसर सौदा बडीर आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. सतान आनी कुरप्यान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. देवाची एकाच पुता सहज जाल्ली ती महिमा. अशें देवाचें उतर. म्हाका न्हू ताणें तोंड पाठ केलें मात न्ही हर एक फावटी सांगता आसतना ताच्या काळजांत तावन भायर सरलेलें तें मागणें. ताणें घडलेल्या तिनूय मेळांक SVD दैवीक शब्दाचो मेळ, SSPS पवित्र आत्म्याचो भयणीचो मेळ आनी नित्य आराधनाचे पवित्र आत्म्याच्या भयणीचो मेळ SSPS AP ह्या सर मेळाच्या सांद्यांक हे मागणें एक उद्देश जावन ध्येय जावन एक विजन जावन ताणें दिल्लें जावन आसा. आनी तें मागणें जावन आसा पातकाचो काळोख आनी बेविस्वासपणाचो अंधकार. पातकाचो काळोख आनी बेविस्वासपण वा नास्तिकपणाचो अंधकार देवाच्या उतरांच्या आनी प्रेरकात्म्याच्या उजवाडा मुखार देवाच्या उतरांच्या आनी प्रेरकात्म्याच्या उजवाडा मुखार नपैस जावं दी. आनी समी जेजूचें भोव पवित्र काळीज हर एका व्यक्तीच्या काळजांत रास करून दी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवाचेर सुपात येवन विशम परिस्थितीन सयत देवाचें उतर ताणें ओंपलें आनी ताणें 100 वांट्यांनी ताच्या जिवितांत बेडें लुवलें. काल एकलो भाव आपल्या आवय सांगता हांगासर आयलो देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक. तो बाहेरांत आसा. ताच्या पत्नीन सांगता ताका ताणें भुरगीं आसात तो गांवाक आयलो ह्या दिसांनी. ह्या कोवीड लॉकडावना वेळार गेले त्या वर्सा व्हड कस संकस ताच्या जिवितांत आयलें. ताजें आजले अपुरब्याचें काम गेलें. गांवाक येवंक जायना त्या वेळार बंदडी आसा आनी थंयसर रावाचें. ताका ताणें भुरग्यांक पोसी जाय आनी थंयसर कुटमाचो कर्स काडी जाय. व्हड कस संकस ताच्या जिवितांत आयलें. खंतीन बेजारांत आसतना गांवांत तावन आवय लागीं उलयता आसतना आवयन ताका धाडूंक सुरू केलें दैवीक रेत्रे मंदिरांत तावन प्रगट जावनची युट्यूबाचेर कार्यक्रमां आराधन मिसाचें बलिदान सीदा प्रसारीत रेतेर आनी सर सुरवेर ताका तांतल्यान खंयच्याच तितली अभिरूच नातली. पूण काम ना, घराच आसा, निराश जाला, देदेस्पर जाला. भुरग्यांक पळोवन ताजें तोंड बावता, बेजाराय बगता. त्या भुरग्यांक कशें फड करचें, कशें बऱ्या फुडारा पावोवचें देखून ताणें आराधन वांटो घेवंक सुरू केलो. मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक सुरू केलो आनी सर मागण्याच्या कार्यक्रमांत वांटो घेवंक सुरू केलो. हांगा ताणें प्रसार जावचे ते सर्मांव आयकूंक सुरू केलें. ताच्या जिवितांत देवाचें उतर ताणें स्विकार केलें आनी ताणें ओंपलें देवाचेर बातयेन विस्वास. तोच म्हणटा अजाप आनी विजमेतांनी म्हणल्या बरें 3 म्हयन्या भितर चिंतनांतल्या बरें बऱ्यांतलें बरें कामाचें ऑफर ताका आयलें व्हडल्या मल्टीनॅशनल कंपनी MNC कंपनी. तो म्हणटा साध्यच ना त्या लॉकडावना वेळार सगळें कामां आसलीं. लॉकडावन आसतना म्हाका एक अजापानी म्हणल्या बरी पयलींच्या कामाचें की कितलेशें की चड माळपान सांबाळ आसचें काम म्हाका मेळ्ळें. आनी ताणें काम करूंक सुरू केलें आनी आतां लगभग 1 वर्स काम करता आसतना ताका थंय तावन कॅनडा वचोंक ताका अवकाश मेळ्ळा, ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा. देखून ताका गांवां येवचें पडलें. बायल आनी भुरगीं थंयसर आसात. गांवां आयला. हांगा तावन विजा प्रोसेसींग आनी सगळें करूंक हांगासर आयला देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक. म्हाका न्हू ताणें देवाचें उतर त्या भावान आपल्या जिवितांत स्विकार केलें आनी तें देवाचें उतर ताच्या जिवितांत ताणें ओंपलें. देवाक साज जालें कितेंच ना. देव म्हज्या जिवितांत आसा जाल्यार म्हज्या जिवितांत सकट म्हज्या जिवितांत म्हज्या बऱ्या पडाशें करतलो. ह्या भावार्थांत धैर्यान तो रावलो. देवान ताचेर आशिर्वाद घालो. देवाचें उतर आमी एक भी जावन घेवयेत, एक बियाळो जावन घेवयेत. पूण देवाचें उतर एक भी जाल्यार विविध तरान आमी तें घेवयेत. आमी नियाळ केलो आराधनाच्या वेळार इसाया प्रवादीचो बूक 50 आनी 5 वसर 8 वळीर तावन 11 वळ पर्यंत आयजाया चॅप्टर 55 वर्सेस 8 to 11 आनी थंयसर 10 वळ म्हणटा जशें बर्फ आनी पावस मळबातावन सकला पडटा आनी कितें करता थंयसर बेणें जायशें करता, बी मेळटा. हे भी ओंप्यांक भी आनी जेवतल्याक जेवण दिता. हे 2 शब्द भोव म्हत्वाचे. आमी हाचेरच लक्ष दिवया. ओंप्यांक भी, जेवतल्याक जेवण. थोडे जाण कितें करतात, बरें भी पळयल्यार जावं पुरो बादाम, पिस्ता या काजूचे मयो कितें करतात तुमी बरें करून भाजून खातात बारीक उशी खावंक न्ही. थोडे फावटी भी आमी भाजून खावयेत, उकोण जेवयेत. तातूंत कितें जाता, बीन तितल्यार अखेर जाता. म्हाका न्हू जायते जाण बोपय सकल म्हणजे आराधना वेळार देवाचें उतर आयकत आसतना मागतात पिडा गूण जावं, कस्ट हळ जावं, कॅन्सर पिडा कितल्या जाणांची गूण जाल्या, पायल्स गूण जालां, दाखताऱ्यान असाध्य म्हणल्यार साध्य जालां, मरता म्हणली बरी जाल्या, वेपार वैवाट बंद जालो, व्हड रस्नात रिणांत आसलो, परतून मुनाफो लाभ जावंक सुरू जाला.
जिवितांत अजाप आनी विजमितान म्हणल्या बरी देवान तांबड्या दर्यांतल्यान इस्रायल परचेक उतरायशें गेल्ल्या बरी देवाच्या उतरांचेर पातयेत आसतना अजापा विजमितां अद्भुतां महत्कार्य तांच्या जिवितांत अनुभव केल्या पळय मोगाच्यान देवाचें उतर आमकां एक बी जेवण जावन एक कुंडो जावन खाण जावन आमी स्विकार करयत आनी एक तरान एक बियाळो जावन तें देवाचें उतर वमचें खावचें न्ही म्हज्याच बऱ्यापणा खातीर न्ही बगार देवाचें मिसांव जारी जावच्या खातीर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनान कितें केलें देवाचें उतर एक बियाळो जावन एक बी जावन घेवलें आनी तें वंपलें भावार्थांत विस्वासान जर्मनींत जल्मलो 1878 आनी 1900 विशम परिस्थिती त्या काळार नासिझम आनी फासिझम नास्तीकपण आनी हिटलराचें तें नार्सिझम हें सगळें वाडोवन आसलें इगस्माते विरोध धर्मा विरोध समर्थी विरोध असल्या काळार देवाचे पथ्ये दोन ताणें दैवीक शब्दाचो मेळ पवित्र आत्म्याचो भयणीचो मेळ नित्य आराधनाच्या पवित्र भयणीचो मेळ ताणें आराम केलो आनी मोगाच्यान आज 10,000चे चड तांचे सांते सगळ्या संवसारात सुवार्ता प्रकट करन आसात कितले आश्रमां चलोवन आसात कितले अनाथ आश्रमां चलोवन आसात कितलीं इस्कॉलां चलोवन आसात कितले कॉलेजी चलोवन आसात कितले समाजीक सेवेचे जागे चलोवन आसात कितले युनिवर्सिटी चलोवन आसात कितल्या जाग्यार सुवार्ता प्रकट जावन आसा कितले जण समया जेजू थंय खरी नीज सर्गीची वाट जोडून आसात कितलीं अजापां विजमितां आज संवसारात जावन आसात कित्याक आर्नॉल्ड जॉन्सनान एका साद्या मनशान आपणाकच देवाच्या उतरांक समर्पण दिलो देवाचें उतर आपल्या जिवितांत वंपलें सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनांत हांव मोगाच्यान हांव आनी तूं शिकया देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी वंपया वैखंडी जावन आमकां बरी भलायकी जाय सुख संतोश जाय कितें आमकां जाय संवसारी आशिर्वाद आमी मागून घेया ताचे कितें वर्तताना देवाच्या उतरां प्रकार हांव जियेतां देवाच्या उतरांचेरच पाती आनी विस्वास दवरून जियेतां म्हज्या कुटुंबांत हांव देवाचें उतर वंपतां खंयसर म्हजें इश्ट मंत्र आसा कोणा सांगता हांव जियेतां खंयसर म्हजो वेपार वैवट खंय संमत आसा थंय देवाचें उतर हांव वंपतां आनी देवाचें उतर 100 वांट्यांनी तुज्या जिवितांत बेळें तुका दितलें इसाकान त्या प्रदेशांत बी वंपलें आनी ताणें 100 वांट्यांनी त्याच वर्सा बेडे लावलें की त्या सर्वेस्वराचो आशिर्वाद ताचेर आसलो बोपय सक्रामेंताचेर दीस घालया मोगाच्यान समयाक आमी म्हणया समया आज तुजें उतर हांव म्हज्या जिवितांत स्विकार करतां न्हयच म्हज्या जिवितांत म्हज्या पिडाशिडा गूण जावंक ह्या म्हज्या जिवितांत आशिर्वादा मेसां जोडून घेवंक ताचे एक वर्तताना तुज्या उतरांचें भी म्हज्या जिवितांत वोबून तुवें म्हाका ह्या संवसारांत दिल्लें तें मिसांव हांवें जारी करूंक देवाचें उतर प्रकट जावंक आनी देवाच्या उतरांतय सगळ्यांच्या जिवितांतलो अंधकार काळोख न पयसावन जेजूचें पवित्र काळी समेस्त तांच्या काळजांत वस्ती करच्याक तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता म्हजो सोमी म्हणून मानून घेता पेज नंबर 163 163 तुजो मोग करता सोमिया तुका अर्गां दिता धनिया तुजो मोग करता सोमिया तुका अर्गां दिता धनिया तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता सोमी म्हूण मानून घेता म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा उलो मार काळजाच्या गोंडा येता म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा हालेलुया Hallelujah, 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 hallelujah.
मुजो सोमी मन मानून घेला आराधन हाव करता सरपोडून वंदिता मुजो सोमी मन मानून घेता मुझ्या सोमिया बोलो मार काळजांता मुझ्या देवा सोमिया मुझ्या गाव पडून सोमिया सोमियाक स्पर्श कर मुझ्या देवा ताचे तान बरे पण सोड घे आशीर्वाद मुझ्या घे सोमिया मुझ्या देवा मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा हालेलुया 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 बोबो सत्रांचे आराधन मुंदर्शित मगाच्यानो आम्ही विविध त्या सांगातीर मागया आज जो कोण आमच्या मध्ये जन्म दिवस आचरसून आसात तांच्या सांगात आम्ही संतोष पावता आणि तांचेर विशेष देवाची विसणार आशीर्वाद आम्ही मागता ॲग्नेलो रेबेरो मिरा रोड जॅनेट रोड्रिगस सुडिया ऑलिंडा ब्लोझम डीना डिसोजा USA Alric D'Souza मिरा रोड हॅपी बर्थडे टू यू ऑल अँड गॉड्स अबंडंट ब्लेसिंग्स इन युअर लाईफ तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात 20th वेडिंग एनिवर्सरी विन्सेंट आणि सुनीता क्वार्टर्स दहीसर मुंबई ॲरन अँड जॅन्सी मिरा रोड 25th वेडिंग एनिवर्सरी स्टॅनी आणि एलिझा वाज 12th वेडिंग एनिवर्सरी नेल्सन आणि अनिता डिकोन्ना कुलशेखर वेडिंग एनिवर्सरी लेंडल अँड एल्विरा दहीसर वेस्ट 15th वेडिंग एनिवर्सरी रेश्मा आणि बेन रॉय डिसोजा कुर्ला कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू यू तुमच्या काजारी जिवितान कुटुंबा जिवितान देवाची विसणार आशीर्वाद मागता देवा गर्गा आणि होगलाब दितात वरती अजापा विजवितां बरी भलायकी सुटका सोडवण आणि तांणी मागिल्लें तांच्या जिवितान देवान फावो केल्ल्या पासून राजेश मोंतेरो बेळा ओविटा रोड्रिगस दुबई पावलीच्या मानाक लॉरेन्स पिंटो बोळकुंजे दैवीक काकुतीच्या मानाक स्टॅनी आणि एलिझा वाज शांती पिंटो आणि कुटुंब मँगलोरू बेनेडिक्टा डिसोजा काळासा अल्का बँगलोरू सुरक्षित घरा येवन पावल्या पासत मिस कार्मिन डिसोजा गुरपूर तांचे सांगात आमी देवाक अर्घ आनी होगलाब दिवया अर्घ आनी होगलाब तुका समिया जेजू गाणी उगलाब तुका सुमी विविध त्या सांग पासत आतां आमी मागया कॅरल मॉरस नासिक तशेंच स्मूथ इमिग्रेशन अँड जॉब प्लेसमेंट ओवरसीज बाय सॅवियो रेबेलो पणजी गोवा क्लेटा अँड विक्टर बँगलोरू मारिया डिसोजा किन्नीगोळी टायटस दांतीस वासई संपूर्ण बरी भलायकी आनी हर एक आशिर्वादाच्या जिवितांत आनी जोडून घेवच्या खातीर तशेंच स्पीडी रिकवरी ऑफ शारल मॉरस फ्रॉम सारा मॉरस फ्रॉम स्टॉमक कॅन्सर निडोडी स्पीडी रिकवरी बाय अँटनी थॉमस डिसोजा नवी मुंबई तशेंच 12 जाण आस्पत्रेंत आसात कोविड-19 वरवीं ओमायक्रॉन आनी डेल्टा विविध व्हायरसाच्या रुपांतरतावन कश्ट आसात आनी तशेंच थोड्यांची सर्जरी आसा ह्या दिसांनी आनी थोड्यांक मानसीक समस्या आसात कुटुंबा समस्या आसात आनी आर्थीक समस्या आसात थोड्यांक काम ना थोड्यांची परिक्षेक एग्जाम बरोवन आसात भुरगीं OET बरोवन आसात IELTS बरोवन आसात परगांव वचूंक इमिग्रेशना प्रयत्न करना आसात सगळ्यांच्या त्या सांग वचत आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया ऐक आमचें प्रार्थना सुमिया सरलेल्या सर मालगाड्या पासत आमी मागया देवादीन डेनिस लुईस डिसोजा अंधेरी देवादीन फ्रांसिस आणि बेनेडिक्टा डिसोजा निर्मार्गा पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता जेन सिक्वेरा बेंदूर देवादीन लुदीना क्लेरेसा मोंतेरो सुरतकल देवादीन रिचर्ड डिसोजा बारकूर कुटुंबां सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता अभिलाष आणि ज्योती डिसोजा देवादीन फादर वलेरियन लेविस काटीपडला देवादीन जाल्ल्या मोरास गेल्या कुटुंबांतल्या संध्यांचो उडास करता आलिस कुटिनो पक्षिकेरे पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता जोकिम वास मँगलोर कुटुंबां सरलेल्यांचो उडास करता कॅथरीन डिसोजा पेर्मुदे देवादीन ग्रिगरी मस्करेनस ऑन 10th डेथ एनिवर्सरी बेंगलुरू देवादीन रेमंड जॉन सल्डाना उडपी देवादीन लीना सल्डाना उडपी देवादीन रेमेदिया डिसिल्वा उडपी पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता नेथन डिसोजा मुदरांगडी 5th मंथ्स मायन मास देवादीन लिओ बल्तजार डिसोजा आणि पास्किन मस्कारेनस किन्नीगोळी देवादीन विन्नी मोंतेरो कॅनडा देवादीन अरुण डिसोजा बेळवाय मुडबिद्री देवादीन फ्रेडरिक कास्ता बॉन्देल पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता जीवन अँड सॅरा मोरास मुडबिद्री
आमी सांगाता मेळोन मागया शासनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशाचेर फंगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दीत आमेन सरल्या समेस बावर तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत आमेन दिंबेर पडया सर पडया आमी आशीर्वाद घेवया प्रवेश गीत हम देवे नाम बुकानता हूँ गीत नंबर ये 13 524 पेज नंबर 24 बापा समोर सर्वयामी एकटाय झाल्या भक्तीनानी माना भूत ते ऐकून आमकां समर्पून पोवी या बलिदाना या गाव्यास एका स्थळ्या उल्हासून त्रिये देवा गीता गायन आणि अर्गा दिव्या ताने केल्या स्वरूपकारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचं एक व तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो क्रिस्त दे म्हज्या मोगाल बाबान आनी भयणीनो ह्या वर्त्या दिसा आमी सव ह्या वेदी भोवन एकठांय जाल्या जेजूच्या पवित्र बलिदानांत वांटेल घेवन चाक आनी आयचे रितूची आमकां देवाच्या मोगान जेजूच्या मोगान एक जावन रावंक आपोवन दिता आमच्या मागणाच्या जिवितांत जेजू सवें आमचो मोग वाडोवंक आपोवन दिता जेन्ना आमी आमच्या मागणाच्या जिवितांत देवा संग एक जाता तवळ आमी देवाचो ताळो आयकूंक शकता आनी तो देवाचो ताळोगी ह्या मनशांचो ताळोगी म्हणून परखूंक शकता सबार फावटी आमी आमच्या दिसभर जिवितांत सबार संगतीने मग्न जावन आसा सबार संगतीने बिजी जावन आसा जेन्ना आमी संवसारी संगतीने बिजी आसा तवळ आमी देवाच्या थाळ्याक आयकूंक शकना त्या देखून आमकां समीत तयार करया जेन्ना आमी देवाची थाळो आयकनासतना ताजे हांव पयस केल्या देवाच्या मोगात हांव पयस केला तर देवा लागचे बक्षाने मागया आनी ह्या पवित्र रितीन फावते वांटकुमच्या आमकां समीत तयार करया संगत आमी म्हणया हांव पातकी सर्व देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो हांव साथ सांगता मनान चिंतन तना विसरून वाट धरून आनी बरें सडून हांवें जायती पातण्यां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध ह्या पासून संकार मरये सगळ्या दुताक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर पुदुता देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर प्रार्थया मोगाळ बापा आमी तुका उलो मारता आमची मागणी दायन आयकून घे आमी कितें करचें तें आमकां दाखय
आनी तूं दाखयता ते कर आमकां बळ दी. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सगळें पळयतात म्हणजे एकवटांची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. भुरगो सामुएल एलीच्या नदरेकाल सर्वेस्पराची सेवा करतलो. त्या दिसांनी सर्वेस्पराचें उतर चडशें आयकूंक मेळनातलें आनी दर्शनां अप्रूप आसलीं. एक दीस एली आपल्या सदांचे सुवातेर न्हिदोन आसलो. ताची दिश्ट मंद जावन आयिल्ली देखून ताका कांय दिसानातलें देवाचो दिवो आजून पालवंक नातलो आनी देवाची सल्ल्यापेट आसली त्या सर्वेस्पराच्या मंदिरांत सामुएल न्हिदोन आसलो. तेन्ना सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. ताणें जाप दिली, हांव हांगा आसां. आनी तो एलीशीं धांवलो आनी ताणें म्हळें, हांव हांगा आसां, तुवें म्हाका आपयलय. एलीन जाप दिली, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. तो न्हिदोंक गेलो. परतून सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. तो उठलो आनी एलीशीं वचोन ताणें म्हळें, हांव हांगा आसां, तुवें म्हाका आपयलय. पूण ताणें जाप दिली, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. ते दोळ पर्यांत सामुएलाक सर्वेस्पराची वळख नातली आनी सर्वेस्परान आपलें उतर ताका ये दोळ पर्यांत कळीत करूंक नातलें. सर्वेस्परान परतून तिसरे फावटी सामुएलाक उलो केलो. तो उठलो आनी एलीशीं वचोन ताणें म्हळें, हांव हांगा आसां, तुवें म्हाका आपयलय. सर्वेस्पर भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक समजलें. देखून ताणें सामुएलाक म्हळें, न्हिदोंक वच आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार जाप दी. उलय सर्वेस्परा, कित्याक तुजो सेवाक आयकता. सामुएल आपल्या जाग्यार न्हिदोंक गेलो. सर्वेस्पर येवन ताचेशी उबो रावलो आनी आदले पर्यंत ताका ताणें उलो केलो, सामुएल सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवाक आयकता. सामुएल वाडलो आनी सर्वेस्पर ताचे सवें आसलो आनी ताचें एक उतर निर्फळ जावंक ताणें दिलें ना. अशें सगळी इस्रायल प्रजा दान थावन बेरशेबा पर्यांत सामुएल सर्वेस्पराचो खरो प्रवादी म्हूण वळखून घेवंक लागली. देवाचें उतर हें देवाचें ओडकार. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. आशेवन सर्वेस्पराची वाट हांव पळयतलो. ताणें म्हजेर बागोवन दिश्ट घाली, म्हज्या उल्याक कान दिले. जो कोण सर्वेस्पराचेर आपलो विस्वास ठेवता आनी बोंब्या कुशीन परतना वा कुरड्या देवाक बसतेल्या संगी मेळना, तो खरोच भागी. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. यज्ञ आनी बेठवणी तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलियो तुवें मागोवंक नाय. तेन्ना आपले हांव येतां म्हळें हांवें. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. शास्त्र्यांच्या ग्रंथ कवळ्यांत म्हजे विशीं सांगलेलें आसा, देवा म्हज्या तुजी खुशी करूंक म्हाका संतोश. तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोमन आसा. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. तुज्या सोडवणेची बरी खबर व्हडले सभेंत हांवें परगट केल्या. म्हजें तोंड हांव दांपून दवरचना, तूं बरो जाणाय सर्वेस्परा. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. उद्गार उब्या. Alleluia, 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 alleluia. म्हज्यो शेळयो म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सर्वेस्पर आनी हांव तांकां वळखतां, त्यो म्हज्या फाटल्यान येतात. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू सिनागोगांतलो भायर सरन वेतस सिमांवच्या आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. जाकोब आनी जुआंव ताचे सांगात आसले. सिमांवची सासूमाई थापान न्हिदरली. जेजू थंय पावतस तांणी ताका तिचे विशांत खबर दिली. तो तिचे सरशीन गेलो आनी
तिचो हात धरून तिका उठयली. तेच घडये तिचो ताप सुटलो आनी ती तांची सेवा करूंक लागली. सांज जावन दीस बुडतस सोमेस्त पिडेस्तांक आनी देंवसार लागल्यांक जेजून लोकान जेजू सरशीन हाडली. सगळें शहरच त्या घरांत दरवाट्या लागीं जमो जाल्लें. तरावळ पिडांनी कश्टातेल्यांक जेजून गूण केली. साबार देंवसार धांवडायले, पूण तो कोण म्हूण ते देंवसार जण आसले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडलें ना. दुसऱ्या दिसा उजवाडच्या आदींच जेजू उठलो आनी जण नातले एकसुरे सुवातेक वचोन थंयसर मागणें करूंक लागलो. हेणे सिमांव आनी ताचे सांगाती ताका सोदून गेले. ताका सोदून काडन ते म्हणाले, सक्कडी तुका सोदतात. पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, वचोया आमी लागशिल्ल्या हळ्ळ्यांक आनी शहरांक, थंय हांवें सुवार्ता परगट करी जाय. हेच खातीर हांव आयलां. अशें तो आख्या गलिलयांत भोंवून तांच्या सिनागोगांनी सुवार्ता परगट करीत आनी देंवसार धांवडायत आसलो. देवाचें उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त तें म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, खंयचोय रोग घटमूट आसा जाल्यार या खंयचोय रोग वाऱ्या वादळाक घट्ट निट्ट रावता जाल्यार ताची पाळां धरणी पंदाक रमोवन आसात. तशेंच आमचे जिवितांत, आमचे आत्मीक जिवितांत आमची पाळां रमोवंक जाय. तवळ मात्र आमी आमच्या आत्मीक जिवितांत कसलेय वारें वादळ आयल्यार नीट उबें रावंक जाता. वय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, कालच्या दिसा पयले पासून आमी आयकलें समूएलाचो पयल्या पुस्तकांत हन्ना आपलें तें असलें पुरा दूख देवा कडेन बसोवन सांगता आनी आपणाक एक भुरगें जाय, आपणाक एक भुरगो जाय म्हूण मागून घेता. आनी देव तिका फोव करता. आनी ती त्या भुरग्याक देवळांत एलिशे आपूण व्हरता आनी देवाक समर्पण दिता. आनी तोच भुरगो देवळांत एली त्या ह्या जगाच्या मार्गदर्शना काळ देवळांत आसा. त्या भुरग्याक देवाचो ताळो म्हणलें कितें म्हण समजना. आनी आयचे पयले पासून आमी आयकले देव त्या भुरग्याक आपयता सामुएल. भुरग्याचें नांव काण देव आपयता. पूण तो भुरगो उठता आनी सीदा आपल्या येजकाचें आपल्या गुरू थंय एलिशे वेता आनी म्हणटा, तुवें म्हाका आपयलय हांगा हांव आसा. ताका एली म्हणटा, ना हांवें तुका आपोवंक ना, वच आनी न्हिदे. दुसऱ्या फावटी थंयच करता. तो वेता आनी एलिशे वेता. एली म्हणटा, ना हांवें तुका आपोवंक ना, वच आनी न्हिदे. आनी तिसऱ्या फावटी देव ताका आपयता आनी तिसऱ्या फावटी एलिशे वेता. तो व्हड एली याजक देवा थंय आपली पाळां रंबयलो. तो याजक एली समजता, हाका खंडीत जावन देव आपयता. आनी तो ताका सांगता, हांवें तुका आपोवंक ना, परत्या असलोच ताळो तुका आयकल्यार तूं ताका सांग, उलय सुमया उलय, आयकता तुजो साकूर. उलय सुमया उलय, आयकता तुजो साकूर. आनी परत्यान सामुएल भुरगो वचून न्हिदता. देव परत्यान ताका उलो करता.
म्हज्या मुखार बाबान आनी भयणीनो, आनी ताचे उपरांत तो इस्रायलाक एक महान प्रवादी जावंक पावता. कित्याक म्हण सांगल्यार सामुएल आपली फळां देवातें रंबयली जावन आसात. तशेंच आयच्या वांजेळेंत आमी आयकलें जेजू आपले परगडचिनी आराम करता. आराम करून कालच्या दिसा आमी आयकलें तो देवळाक वता आनी थंयसर देवसर लागले एका व्यक्तीक तो गूण करता आनी त्या व्यक्तीक आपणा कुटुंबाचें एक करता. आनी आयच्या दिसा जेजू सिमा पेद्राच्या घरा वता. थंयसर न्हिदून आसले त्या सिमा पेद्राच्या ससुमायक गूण करता. तशेंच थंयसर आसले सबार पिडेस्तांक तो गूण करता, आपूण गूण करता. तितलें मात्र न्हय, त्या राती तो थोडो वेळ विशव घेता आनी पंत्या वता गुड्या वयर. देवा तें आपली पाळां रमोवच्या खातीर, देवा तें आपलो संबंद सडोवच्या खातीर मागण्या वेळ करता. आनी लोक सगळो ताका सोदूंक लागता, हो आमचो मेस्त्री, हो आमचो हांगा अजाप करतलो, आमची पिडा गूण करतलो, खंय गेला तो. सगळे लोक ताका सोदून आसता. आनी ताची शी ताका सोदून वतात. आनी जेन्ना शिसांक जेजू मेळटा आनी शिसान ताका सांगलें जावन आसा, सगळे लोक तुका सोदून आसता की तूं हांगा आसा गी. थंयच ताका एक प्रशंसा मेळटा, तो फामाद जाता. जाल्यार जेजू सांगता, ना, हांवें हो गांव सोडूंक जाय आनी आमी दुसऱ्या गांवांक या, दुसऱ्या हल्ल्यान या, थंयसर हांवें देवाची सुवात प्रगट करूंक जाय. म्हज्या मुखार बाबान आनी भयणीनो, आमी एकाच जाग्यार रावल्या पावना. एकाच जाग्यार आमकां मेळटा वय सबासकी, पूण त्या सबासके वयर तो जागो सोडून दुसऱ्या जाग्यार वचूंक आसा. देवाची मिसांव मुंदर वचूंक आसा. त्या देखून आमची पाळां, आमची अत्नीक जिणेची पाळां देवा थंय रमोवंक आसात. म्हज्या मुखार बाबान आनी भयणीनो, त्या देखून आमकांच आमी देवाक समर्पण दिवया. आमची अत्नीक जिणेची पाळां देवा थंय रमोवंक जाय शेअर करपा ह्या मेसा वेळा आमी मागून घेवया. आमीन. आबा बापा सर्गीच्या केवुंडो घेवा रक्तमासान क्रिस्ताच्या दे आमकां बदलून मुंड्या वायना संगी बापा जीवन आमचे दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे कंचे आमकां नाका. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पुजा देवा बापाक मंत जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नक्या पयस बेजादा वास स्फोट म्हणून घे. बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी मानून घे. ताचे वरवीं आमी पवित्र सांग फावो आमचे आमी भेटयता ते आमकां मेळो. जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय भूभारता. सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पुरा पवित्र बापा, सर्वपुरुषांच्या देवान सर्व कडेन सर्व दी आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीसन आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशांक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या समया वरवीं धायन ताका सोडयलोय. तांचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीन सगळो दालबा तुजी तर महिमा वाकांता. तांचे संगत आमची ताळे मेळो आमी तुजी स्तुती गायता.
Povit, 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 darbara su servis putum. Sargani sonsar barla tuja vaibhav, sargi tuka jai jai. Sarves porache navi etata ka jai, sargi tuka jai jai. बापा खरंच तुम पवित्र तुम सगळा पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याद्वारे हे त्यांनी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोट आनी रगत आपल्याच क्रिश्चन कस मरण संगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका देन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिष्यांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कोण तुमचे पसर समर्पणची त्या स्पिरिच्या वंजतच ताणें कास घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिष्यांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांटले पियात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ने कराचे रगत पातकांचे बक्षाने मेलच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनचे पसत वरवतले हे म्हज्या उडासा करात Bavarta sagot pergatuya Jesu melo, Jesu jivan zala, Jesu novyan yetalo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उदास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोट आनी रगत सोदतले आमकां सुमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारिल्ल्या तुज्या पवित्र सभेचो उदास कर फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा पेटा पाऊल आमच्या गोली बापा आनी सगळे अजकी वर्गा बराबर तिका प्रेतमोगान वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेळून ती आमच्या भावा भयणची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगत मेल्या समेस्तांक तुज्या पडजळ मुखामोल पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया करून मागता ओंकार बरी देवाची मेळ संगाते भगवंत धर्मतान सर्व काळी संत आनंद चांसन जुझेफ फर्नांडमेंट्स एस्टर सर मार्तीर तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना Amen. आमच्या जिणेची आमच्या आत्मे जिणेची पाळां देवा तें रमूंक जाय त्या देखून आमकां जाय देवाची कृपा देवाचो आदार त्या देखून सुम्यान शिकयलें तें मागणें सांगा तुमी म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे केल्यांक चिंता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमें पडूं नाका पूण वायटेन तें आमकां निवार सर्वेस्पुरा सर वायटेंतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सर्वच काय आमकां दी सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सोडूनदार येशू क्रिस्त येणे बरोशा अतिरिक्त आमकां तुज्या उदार काकोतेचेर पत्कांडे सुटय
आणि सर आकादांची वाटाय किती राजवडकी पदव्यानी महिमा तुझी ससनाच्या ससनार समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कशें परमण तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. समियाची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवे असो मोग आसूं आनी एकवट आसूं गुर्तू सावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हे देवाची शैली संसाची पाप करता ती शैलीच्या जीवना अपिलान ती सुभागी सुमिया सुमिया तुमची म्हाका फावना तुमचे कोणत्या उतरांस त्रास म्हाका म्हाका मेळटले. गीत नंबर इकरा 552 पेज नंबर 52. जीविता कुवार कुर्पे सागोर वंदन ये क्रिस्ता स्वाग स्वाग सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान मुझ्या जीवो बुंडो तू जीवित दिता पातकाच्या पासंतलो म्हाका राखता प्रकाशी सूर्य तू उजवाड पांगता जीवित मुझे नंदन करता. आत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणी मगणा जेजू तुम पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र क्रमांत खरंच हजार आसाय म्हूण हांव पात येता रोस हजार साय म्हणून पतिता हांव सर वस्त प्रास सरस्तम प्रास तुजो सटमो करता सडम करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आचयता. तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक कशेता जेजू ह्या घडये तेजो ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंत घेवंक आसा दितरी तुका हांवें पवित्र क्रमांतान घेवंक आसा दितरी आत्मीक रितीन तूं म्हज्या खालसांत ये प्रिती तूं म्हज्या काळजान तूं ये तूं म्हज्या खालसांत आसाय म्हूण पातयो न्हू म्हज्या काळजां आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून जाता आनी हांव तुजी संपूर्ण एकवडीत जाता. ती संपूर्ण कोडी जाता. जेजू तुजी तांव कितें हांवें जेजू तुज्या तावन कितें हांवें वेगळ्या साजांत म्हाका सोडी नाका. सजाव म्हाका सोडी नाका. आमीन. आमेन. प्रार्थुया. सर पुदुदा देवा ह्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी काटाय दीत आसाय ताचे वरी आमचे चिनयेची साल तुका मातसली जावन आनी अशें आमी करता ते सगळे तुका मानो हे मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवे आसो आनी सर्वदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत नंबर इकरा 578 पेज नंबर 78. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसी